नमस्कार, प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक किरणाचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. धर्मापूर मडगांवांत 26 वर्सा पिरायेच्या तरणाट्याचो सुरो तोपून खून, दुबावितांक अटक, 7 दिसांचो रिमांड. मडगांव पुलीस खुनांत वापरिल्ल्या सुऱ्याच्या सोदांत. कळंगुटेतल्या वेवसायिकाचो खून करून पळिल्ल्या दुबावीत कृष्णा बेळगांवकाराक 24 वरां भितर अटक. कळंगूट पुलिसांनी कर्नाटकात वचून धरलो. बिरेस्तराक रिमांडा खातीर न्यायालयांत व्हरतले अशें पुलीस निरीक्षकांचे सांगणे. भलायकी मंत्र्यांच्या हस्तुकी गोंय वैजकी महाविद्यालयांत रात दीस चलपी वेलनेस फॉरेव्हर फार्मसीचें उक्तावण. दुयेतींची गैरसोय जावची न्हय हे खातीर भलायकी खातें यत्न करता अशें भलायकी मंत्र्यांचे सांगणे. आता खबरो विस्तारान. मडगांव पुलीस ठाणे वाठारांतल्या धर्मापूर हांगा मंगळारा राती कडेन एकल्या तरणाट्याक सुरो तोपपाची घडणूक घडली. हे घडणुकेंत लिस्टन कुलासो ह्या 26 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक मरण आयलें. पुलिसांनी ह्या प्रकरणांत मिंगेलवाडो धर्मापूर हांगाच्या फ्रांसिस फर्नांडीस ह्या दुबावीताक अटक केल्या अशी माहिती मडगांवचे पुलीस निरीक्षक कपिल नायक हांणी दिली. हे विशीं मांडप नावेली हांगाच्या मालकम मार्कारेनस हांणी मडगांव पुलिसेंत कागाळ दिल्ली. मालकम आपणाल्या हेर कांय इश्टां वांगडा कनाला लागसार बशिल्लो. इतल्यान थंय आयिल्ल्या दुबावीत फ्रांसिस फर्नांडीसान लिस्टना कडेन वाद घालून ताच्या पोटान सुरो तोपलो अशें कागाळेंत म्हणिल्लें. ते प्रमाण पुलिसांनी दुबाविता आड गुन्यांव दाखल केला आनी ताका अटक केला अशें निरीक्षक कपिल नायक हांणी सांगलें. Is a residence of Mandopan Avenue, appeared at the police station and lodged his complaint to the effect that one at about 20-30 hours on 27 March, where he was sitting with his other three friends near the canal on the Kachcha Road, which is at Dharmapur. One accused person, Francis Fernandez, who is a resident of St. Mingelwada, Dharmapur, Francis Fernandez appeared on the spot where they were sitting, and due to a sudden quarrel, he assaulted one of the friend of the complainant, that is Liston Kulaso, with a knife on his stomach, due to which he sustained the injuries on the stomach and caused the death of the said Liston Kulaso. So in this connection, we registered the murder case under section 302, and we arrested the accused from his house and lodged in the lockup. So our further investigation is progress. दुबावीत फ्रांसिस फर्नांडीसाक न्यायालयांत हाजीर करून 7 दिसांचो रिमांड घेतला म्हणपाचें निरीक्षक नायक हांणी मुखार सांगलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार, मडगांव. मंगळारा राती कडेन कलंगूट वाठारांतलो वेवसायीक मनीश सिंग हांचो खून करून फरार जाल्ल्या कृष्णा बेळगांवकार ह्या दुबावीताक 24 वरां भितर अटक करूंक कलंगूट पुलिसांक येस आयलें. ताका घटप्रभा कर्नाटकांतल्यान अटक करून गोंयांत हाडला आनी बिरेस्तराक रिमांडा खातीर व्हरतलें अशें कलंगूटचे पुलीस निरीक्षक जिवबा दळवी हांणी सांगलें. खुनाची ही घडणूक मंगळारा राती कडेन घडिल्ली. दुबावितान मनीश सिंग हांच्या दुकानांतल्यान उदकाची बाटली घेतिल्ली आनी पयशे दिनासतना वतालो. तेन्ना सिंग हांणेन ताका जाप विचारतकीर दुबावितान ताच्या पोटान सुरो तोपिल्लो. उपरांत मनीश सिंग हांकां उपचार चालू आसतना मरण आयलें. दुबाविताची पक्की म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत कलंगूट पुलिसांनी ताका कर्नाटकांत वचून धरलो अशें पुलीस निरीक्षक जिवबा दळवी हांणी सांगलें. पुलीस चौकशेंत मनीश सिंग आनी दुबाविता मदीं वेवसायीक झगडीच चलताली म्हणपाचें कळ्ळां अशेंय दळवी हांणी सांगलें. फायनली आय गॉट इन्फॉर्मेशन डॅट ही स्टॅटीक लोकेशन वॉज घटप्रभा. सो देन इट वॉज देन वी गॉट अ कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन द हावज वेर ही इज हायडींग. अकॉर्डिंगली रेड वॉज कंडक्टेड अर्ली मॉर्निंग टुडे एन्ड ही वॉज नॅप फ्रॉम द प्लेस. And we have successfully brought him at the Kalangut police station. We effected his arrest. The accused has confessed his involvement in this crime. During the preliminary investigation, we found out that the victim
and the accused were commission based person, where they used to put the guest on various hotels. They used to put the guest for the water sports and all that. So there was some dispute among themselves. Prima Khatir, Chalachitra Patrakar, Renuka Talgaonkar, Mapshe. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांचे हस्तुकी बुधवारा गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत वेलनस फॉरएवर ह्या फार्मसीचें उक्तावण जालें. हे वेळार सांत आंद्रे मतदारसंघाचे आमदार फ्रांसिस सिल्वेरा, सांताक्रूज मतदारसंघाचे आमदार टोनी फर्नांडीस आनी वैजकी महाविद्यालयाचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. गोंय वैजकी महाविद्यालयांत येवपी दुयेंतींक एखादें भायलें वखद बरोवन दिलें जाल्यार तें हाडूंक तांची धांवपळ जाता. कांय वेळार दुयेंती कडेन चड पयशे आसनात. अशा वेळार दुयेंतींची सोय जावची म्हण ही इन हावस फार्मासी चालू केल्या, अशें भलायकी मंत्री राणे हांणी ह्या वेळार सांगलें. गोंयचे जनतेक हे गरीब पणजी हॉस्पिटलाक येता रातचो, ताका जर सांगलें कितें गावना, तें आवट ऑफ स्टॉक आहा गोवा मेडिकल कॉलेजान, मागीर तो एब्सोल्युटली हे जाता, डेस्परेट जाता, फ्रस्ट्रेट जाता, तेजी परिस्थिती बिकट आसता. आनी तो ते तितले पयशे हाडिना, कारण आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान सगळे फ्री म्हणटा. दर दिसाक गोवा मेडिकल कॉलेजान 4 ते 5 लाख रुपया पर्यंत आमचे लोकल सेल्स जाता. हे सगळे लोकल सेल्स आमी ह्या फार्मसीच्या माध्यमांतल्यान आमी दिवपाचो आमचो प्रयत्न करतले, म्हणजे पेशंटाक त्रास जावं न्हय. गोंय वैजकी महाविद्यालयांत फुडल्या कांय दिसा भितर आनिकूय दोतोर घेतले, तशेंच उज्यांत हुलपल्ल्या दुयेंती खातीर खाशेलो विभाग चालू करतले, अशेंय राणे हांणी म्हळें. ते भायर गोंय वैजकी महाविद्यालयांत येवपी दुयेंतींक हाचे मुखार एखादे गजालीक ना ही उतरां आयकूंक पडची ना, अशेंय राणे हांणी ह्या वेळार सांगलें. आनी फुडले विकान आमी बर्न्स युनिट आमी इनॉग्रेट करतले, स्टाफींग बी सगळें जाल्लें आसा, आनी ह्याच तरी आमकां पावलां फुडें घेवंक जाय. गरीब मनशाक आदार दिसचो, सरकारान आदार तेको दिता म्हूण दिवंक जाय. बेश्टे घोशणां आनी भाशणां केलीं म्हूण जायना. ताका जर रातचो जर तो आयलो गोवा मेडिकल कॉलेजान आनी जर ताका कोणी डॉक्टरान सांगलें आमकां स्टॉक ना, हो शब्द ना स्टॉक केन्नाच येवचो ना ह्यान फुडें ह्या गोवा मेडिकल कॉलेजान. गोंया भायल्या दुयेंतींक शुल्क आकारप चालूच उरतलें. महाराष्ट्रातल्यान येवपी दुयेंतींचे पयशे महाराष्ट्र सरकारा कडल्यान कशे वसूल करप, हे संबंदान थंयचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांचे लागीं बसका दवरल्या, आनी ते बसकेंत हो प्रस्न सुटावो जातलो असोय विस्वास राणे हांणी उक्तायलो. Maharashtra Honorable Shri Devendra Fadnavis, I am going to the Secretariat at 3 PM. I am sitting with his team, working out different modalities. My appointment with Chief Minister of Maharashtra is at 8:30 PM at Varsha at his residence. He also wants to resolve this issue. So I have no ego here. I am going and sitting with his OSD. I am sitting with, because he is well known to me. We will work out different modalities, different options. 8:30 we will meet the Chief Minister and close the issue. Charging is the issue. No. Charging is the issue. But this सरकार कडल्यान पयशे कशे घेवपाचे ती मॉडेलिटी आमी वर्कआउट करता. कित्याक आमकां वर्कआउट करूंक जाय दोनी बीजेपीचे सरकार, आनी हांगा कन्फ्रंटेशनचो प्रश्नच ना. आनी म्हणूनच आमी ते करतले. कोण नारायण राणेचो सोलो कितें तरी गोवा बंद करता म्हणून, एक गुंडागिरी ताका आपल्या मतदारसंघान कर म्हूण सांग, गुंडांक अलावड ना म्हूण गोंयांत. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. सांताक्रूज सयत हेर कांय गांव पिडियेंतल्यान काडपा संबंदान सरकारान कांयच पावलां उखलूंक ना. ते खातीर पिडियेंत आसपाव केल्ल्या गांवकारांनी गोंयकार अगेन्स्ट पिडीए हे संघटने वतीन येता ते 6 एप्रिलाक पणजे आझाद मैदानाचेर मोर्चो व्हरपाचें थारायला, अशी म्हायती संघटनेचे निमंत्रक आर्थुरो डिसुजा हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. हे वेळार तांचे वांगडा संघटनेचे भांडारी पिटर गोन्साल्वीस आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. शार आनी नगर नियोजन खात्याचे मंत्री विजय सरदेसाय हांणी ह्या प्रकरणांत लक्ष घालपाचें उतर दिल्लें. मात हे विशीं पळोवणी करूंक 4 वांगड्यांची समिती घडोवपा खेरीत सरकारान आनी कांयच करूंक ना, अशें डिसुजा हांणी हे वेळार सांगलें. ए पिडीए गांवचे प्रश्न खूब वाडयतले, आनी जे पळय 73rd and 74th अमेंडमेंट आमकां पळय रायट्स पळय दिता ते हे पिडीए व्हरतले, आनी गांवकारांक कांयच उरचें ना. गांवकारांच गांवकारांक फकत ते मॅसी सिट्युएशन हें पळय कितें पळय जाता पळय ते पिडीएचे पिडीए जावन वर्टिकल डिवलॉपमेंट जावन जे पळय वायट येता ते गांवकारांक सोंसचे पडटले. सो गांवकारांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना अशें करप अनकॉन्स्टिट्युशनल, आनी ताका लागून आमी हो 6 एप्रील मोर्चा थारायल्या.
ते आम्ही पुढे वाढतले. ह्या मोर्चा संबंधात शार आणि नगर नियोजन मंत्र्यांक कल्पना दिली. तांणी हे विषयी उपाय काढपाचे उत्तर दिले, मात तांचेर थळाव्या लोकांचो विश्वास ना. मंत्र्यांनी ठोस उत्तर दिल्यावर मोर्चा फाटी घेऊपाची संघटनेची तयारी असा असे डिसुजा हांनी सांगले. वी वॉन्ट समथिंग कॉन्क्रीट, वी डोंट वॉन्ट वर्बल, इट हॅज टू बी ऑफिशियल. अँड आय थिंक TCP मिनिस्टर हॅड इनफ ऑफ टाइम टू डिक्लेअर इट ऑफिशियली. सो जे पण ते ताणे आश्वासन दिले ते काढपाक, दॅट इज ओनली रेकमेंडेशन, इट इज नॉट अन अश्युरन्स. सो आम्ही सांगता ते भाषण विजय सरदेसाय पासून आदी या पुढे बंडवल तळ्याचेर येयलो आणि त्याचेर उभे राहून ताणें सांगलें, आश्वासन दिलें की सगळ्यांचे लायसन्स काडटले, पूण आयज पासून काडूंक ना. सो ते हे जे पळय ते आमकां विश्वास ना, तो पळय सांगता ते आमकां सारके विश्वास ना, आमकां कॉन्फिडन्स ना, लोकांक कॉन्फिडन्स ना की ते तो करतलो म्हणून. ताका लागून आमी मागता ताणें कॉन्क्रीट एश्युरन्स दिवचे. तो तर कॉन्क्रीट एश्युरन्स बिफोर 6 तो दिता आमकां, जाल्यार आमी आमचो मोर्चा विथड्रॉ करता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. फाटल्या कितलेशाच दिसा सावन बायणा दर्यावेळेर संडासाचे अळशिकावणें उदक व्हांवता आनी ते खातीर थळाव्यांक तशेंच दर्यावेळेर येवपी लोकांक घाणी सोंसच्यो पडटात. हे विशीं संबंधीत यंत्रणे कडेन कागाळ करूनय कांयच कारवाय जावंक ना. संबंधीत यंत्रणेन हे संबंदान फावो ती पावलां उखलचीं अशी मागणी ह्या वाठारांतले नुस्तेकार आनी हेर लोकांनी केल्या. फाटल्या 1.5-2 म्हयन्या सावन हे अळशिकावणें उदक ह्या वाठारांतल्यान व्हांवन दर्यांत वता. हे घाणी खातीर ह्या वाठारांत जळारां पातळ्यांत आनी खुबशे लोक दुयेंत पडूंक लागल्यात, अशें डॉमिनीक फर्नांडीस ह्या पारंपारीक नुस्तेकारान सांगलें. हे विशीं कागाळ केल्यारूय कोणूच दखल घेनात अशेंय फर्नांडीस हांणी सांगलें. उणें 1.5-2 म्हयने जाले उदक भरलेलें, फाटले दिसा उदक हें सारकें गुवाचें उदक सारकें इतलें मुखार पासून पावलें हेडेर. सो कोण लोक येता तो आमकां पयलीं वचून ते जायतो त्रास जाता. आमचें म्हणटा बरें आसा, पूण सांजे वचत ट्युरिस्ट येताय, लोक हेडेर वयता, तांकां वचोंक मेळनासलें, आख्खें गुवाचें उदक भरलेलें आनी आमचें कोणूच सपोर्ट घेयना. घाण मारता चितली किमसां जाताय. भौशीक बांदकाम खात्यानूच हें हळशिकावणें उदक ह्या वाठारांत सोडलां. हे घाणी संबंदांत आपणें खुबश्यो कागाळ्यो केल्यात, मात तांणी कोणेंच दखल घेवंक ना अशें राजू सावंत ह्या थळाव्यान सांगलें. थळाव्या भलायकी केंद्राक कळयल्या उपरांत तांणी येवन ऑयल मारून तात्पुरती उपाय येवजण केल्ली, मात ठोस कारवाय जावंक ना म्हणपाचें तांणी मुखार सांगलें. पाणी सोडलां PWD. हांव रिक्वेस्ट करून करून तांकां आतां हें जालो, हिंगा आतां पुरयलो सगळें. आतां कितलो तेंप हांव हुंताक रावन हांव काम करूं घेता तेसा. फिशरीमॅन म्हाका सांगपाक लागले, बाबा अशें अशें प्रॉब्लम आसा ते, हांव दोन मनीस घेवन थंय दनपारचें काम केलें हुंताक रावन. PWD कांय एक्शन घेयना. आतां सेवरील लायनीचे पयशे आमी बील भरना जाल्यार फायन घालतात रोकडेच. हांव रिक्वेस्ट करीत आसा, आतां कितलो तेंप जालो, दोन मनीस जाला, आतां करीत हांव रिक्वेस्ट तांकां. आनी सगळें संडासाचें पाणी ते व्हाळाक सोडला दिल्लें, हेल्थाक पसून सांगून येयला, हेल्थान तेसा ऑयल मारलें हाडून. पण PWD कांय एक्शन घेयना, ते दोन दीस म्हूण पाणी सोडलां हांवें सेवरील लायनीचें. आतां कितलो तेंप जालो, प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. मदला वाडा मोरजी वाठारांतल्या रस्त्यांचो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो हे खातीर थळाव्या लोकांनी आमदार दयानंद सोपटे हांणी पेडणेचे उपजिल्लोधिकारी सुधीर केरकार हांकां निवेदन दिलें. हे वेळार तांच्या वांगडा थळावे पंच वांगडी आनी हेर लोक हाजीर आशिल्ले. ह्या रस्त्याची दशा साप्प वायट जाल्या, तशेंच थळावो भाटकार सद्याक ह्या रस्त्याची दुरुस्ती करूंक आडमेळी हाडटा. फाटल्या 20 वर्सांत ह्या रस्त्याक कोणेच विरोध केलो ना, मात आतां अचकीत विरोध केल्ल्यान ह्या वाठारांतल्या लोकांची आनी वेवसायिकांची अडचण जाल्या. उपजिल्लोधिकाऱ्यांनी हे संबंदान लक्ष घालपाचें उतर दिलां अशें सोपटे हांणी ह्या वेळार सांगलें. मोरजी मदल्या वेळार एक मेजर रस्त्याचो प्रॉब्लम आसा. कितलीशींच वर्सां जो रस्तो पयलीं पायवट आसले तेजे मागीर रस्त्यान रुपांतर जाले, करता आसतना RDAचो पयशे घेवन रस्तो केलो. ताच्या नंतर 2 फावटी PWD रस्तो रिपेर केलो, तार रोड करून घेतलो. आनी आतां खंय तरी जो भाटकार देसाय नामक जो आसा, वो खंय तरी तो आडायता.
करपाक दिना. आयकूं येता खंय तरी डिमांडय करता खूब. प्रश्न एक पडटा, जेन्ना पयलीं काम करता आसतना भाटकारान आडावपाचें आसता, जवळ जवळ आतां 20 वर्सां तें काम केलें तेन्ना आडायलेंच ना. आतां तो भाटकार खंय तरी फुडें सरला आनी आमकां तो रस्तो जें काम करपाक दिना. मांद्रेचे आमदार तशेंच थळाव्यांनी रस्त्या संबंदान दिल्ल्या निवेदनाचेर फुडल्या सप्तकांत पळोवणी करून निर्णय घेतले अशें उपजिल्लोधिकारी केरकार हांणी सांगलें. हांवें तांकां एश्योरंस दिला की एक फुडल्या विकान मंगळार किंवा बुधवाराक आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन करतले. इनफॅक्ट दॅट इज वॉट इज सजेस्टेड बाय ऑनरेबल MLA ओनली. तांच्यांनी सांगलें की एक जॉयंट इन्स्पेक्शन भाटकाराक घेवन करचें म्हणून आनी अलॉंग विथ द PWD ऑफिशियल्स अँड लोकल बॉडी. सो हांवें सांगलां तांकां एक मंगळार किंवा बुधवार आमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवन पंचायत बॉडी सरपंच कोण आसा ते ऑनरेबल MLA आनी PWD ऑफिशियल घेवन इन्स्पेक्शन करया. ताच्या उपरांत मागीर कितें तरी एक परत एक जाय जाल्यार गरज पडली जाल्यार मिटींग घेवन दोगांयची म्हाज्या ऑफिसान कितें योग्य तो कितें तरी एक निर्णय घेवया अशें हांवें तांकां एश्युरन्स. सो फुडल्या विका मेरेन कितें तरी हातूंतल्यान निश्पन्न जातलें अशें म्हाका दिसता. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम. बुधवाराक मडगांव पालिका मंडळाची खाशेली बसका जाली. हे बसकेन पालिकेचे सोपो कंत्राट, सुरक्षा कंत्राट तशेंच पोरणे बसस्थानकाचे नुतनीकरण करपा संबंदान भासाभास करून निर्णय घेतल्यात अशें मडगांवची नगराध्यक्ष बबिता प्रभुदेसाय आंगले हांणी सांगले. मडगांव पालिकेचो सोपो एकठांय करपाचें कंत्राट दिवंक थोडो भोव कळाव जाल्ल्यान हे बसकेन बरोच बोवाळ जालो. मात सोपो कंत्राटाची नव्यान पावणी जाय मेरेन आदल्याच कंत्राटाराक मुजत वाट दिवपाचे थारायलां अशें नगराध्यक्षांनी सांगलें. कितें जालें, आमच्या ह्या सगळ्या प्रोसेसान एक थोडो डिले जालो. जे पळय आमी 31 मार्चाक तांचो कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाता ताजे पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें, जें आमचें जालें ना. सो मीड एप्रील वी वील डू द ओपन बिडींग. त्या खातीर एक म्हयन्या खातीर ताका एक्सटेंड करचें अशें म्हणून. सो तेन्ना थोडे कावन्सिलरांनी सांगलें की एक म्हयन्या खातीर एक्सटेंड करचें तर तुमकां तें ताणें कित्याक करपाक जाय, डिपार्टमेंटली करया. पूण म्हाका तरी अशें दिसता की डिपार्टमेंटली वी आर नॉट केपेबल, कित्याक आमचे कडेन तशे तरेचो मॅनपावरूय ना आनी आर मशिनरी इज ऑलरेडी एंगेज्ड इन रेवेन्यू मॉपिंग ऑफ यू नो लायक ट्रेड आनी हावस टॅक्सीस एन ऑल दॅट. प्लस आतां ह्या एप्रील मे आमचो मॅक्झिमम थ्रस्ट आसतलो इन कलेक्टींग द ट्रेड एन्ड द हावस टॅक्स. पालिका वाठारांतले सुरक्षा यंत्रणे खातीर अंदू 8 जाणांनी लास घाल्यात. तातूंत सगळ्यांत उणो लास घाल्ल्यांक हे कंत्राट दिवपाचे थारायलां अशेंय तांणी सांगलें. हातूंत पालिका मंडळाचो उणोच 1,00,000 रुपया वाचतलो अशेंय तांणी म्हळें. आमकां लास्ट टायम मेबी आमी एकदां टेंडर घालले तेन्ना आमकां कोण सिक्युरिटी येवंक नाशिल्लें, म्हणजे त्याच सिक्युरिटी पत्त्या पुरते आमकां एक्सटेंड करचें पडिल्लें. ह्या मदीं देर अबावट 8 पिपल हू हॅव डन द बिडींग. सगळ्यांत लोवस्ट आशिल्लो तो मनीस म्हणजे अकॉर्डींग टू द लेबर लॉज तागेले सगळे क्रायटेरिया ताणें बरेंच लो कोट केला, वेदर ही फिट्स इन टू दॅट क्रायटेरिया. पूण आमकां लिगल ओपिनियन आयलें की ही फिट्स इन टू दॅट, सो वी आर गिवींग इट टू हीम. इट इज ही हॅज कोटेड समथींग लायक टुडे वी आर पेईंग मोर दॅन 3 लॅक्स पर मंथ, बट दीस कोट इज अबाउट 2 लॅक्स एन ऑड अमाऊंट पर मंथ. सो वीच इज ऑलमोस्ट अ डिक्रीज ऑफ 1 लॅक पर मंथ वीच द काउन्सील वूड रिसीव. गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळा कडल्यान मान्यताय घेवन पोरणे बसस्थानकाचे थोडे भोव नुतनीकरण करपाचो प्रस्ताव आसा आनी ते संबंदान पालिका पावलां उखलतली. गरज पडल्यार ह्या वावरा खातीर पालिकेचो पयसो वापरपाचें हे बसकेन थारला म्हणपाचें बबिता आंगले हांणी सांगले. थर्ड थिंग वॉज जी सुडाक अप्रोच करून आमी मातशें अपकीप ऑफ द ओल्ड बस स्टँड घेवचो, कित्याक ओल्ड बस स्टँड जो पळय तो फूड कोर्ट सुद्दां आसा, इट इज अ बीग मॅस देर. म्हणजे आमकां जर जी सुडा कडल्यान फंड आयले मातशें तांकां सगळें बरें करून दिवन मातसो बरो करचो हें एक इंटेन्शन आसा. एन्ड द सेम स्कोप ऑफ वर्क वूड बी एक्सटेंडेड टू द म्युनिसिपल गार्डन ऑल्सो. इफ जी सुडा इज हॅवींग अ प्रॉब्लम विथ द फंड्स, लेट्स से की ताणें म्हणलें की नेक्स्ट फायनान्शियल इयराक कशें येवया, वी वील ट्राय एन सी वेदर द म्युनिसिपल वी हॅव म्युनिसिपल फंड्स अवेलेबल फॉर दीस एन्ड वी वील डू इट अकॉर्डिंगली. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार, मडगांव. कळंगूट पुलिसांनी आयतारा राती कडेन जॉय नामा इंजेमा ह्या 31 वर्सां पिरायेच्या नायजेरियन तरणाट्याक अटक करून ताचे कडल्यान सुमार 1,50,000 रुपयांची घुवळी वखदां जप्त केल्यात अशी माहिती कळंगूटचे पुलीस निरीक्षक जिवबा दळवी हांणी दिली. कळंगूटचे पुलीस निरीक्षक जिवबा दळवी हांणी अशी चड माहिती दिली.
During the personal search, we found chorus about 62 grams and ganja about 150 grams. And we have booked the case under NDPS Act, under Section 20B 2A of NDPS Act. We have also attached the scooter used by the accused person. And for the investigation are in progress. Today morning early morning we registered the offence. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशे. फोंडे म्हालांतल्या करमळे केरी हांगचो वर्सुकी जागर उत्सव सोमारा राती कडेन व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या जागराक शेंकड्यांनी वर्सांची परंपरा आसा. हो जागर पळोवंक फोंड्या सयत सरभोवतणच्या वाठारांतले लोक व्हडा संख्येन येतात. पळयात परंपरीक लोककलेचे दायज सांबाळपी जागर उत्सवाची ही ल्हानशी झळक. आयच्यो खबरो सोपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर. धर्मापूर मडगांवांत 26 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याचो सुरो तोपून खून, दुबावीताक अटक, 7 दिसांचो रिमांड. मडगांव पुलीस खुनांत वापरिल्ल्या सुऱ्याच्या सोदांत. कळंगुटेंतल्या वेवसायिकाचो खून करून पळिल्ल्या दुबावीत कृष्णा बेळगांवकाराक 24 वरां भितर अटक. कळंगूट पुलिसांनी कर्नाटकात वचून धरलो. बिरेस्तराक रिमांडा खातीर न्यायालयात व्हरतले अशें पुलीस निरीक्षकांचे सांगणे. भलायकी मंत्र्यांचे हस्तुकी गोंय वैजकी महाविद्यालयात रात दीस चलपी वेलनेस फॉरेव्हर फार्मासीचे उक्तावण. दुयेतींची गैरसोय जावची न्हय हे खातीर भलायकी खाते यत्न करता अशें भलायकी मंत्र्यांचे सांगणे. इतले नायच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637999244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.